बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुया येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचे गोड तुमचे सोबे असो. मुघलचा बाबा बनिरो 18 जणांपूर्वी आमच्या गरजेची 12 जणां सले आणि 6 जणां सुयो 18 जणांपूर्वी हाच्या आधी गरजे काही हेराळी तुंगार काढले असताना ताकाय नुसतो आशा भोगताली राखून असली आणि पड्यास दिसांनी बरी तयार करणं आज बरे दोघी निसवून नितळायची निर्मळतायची ती पहिली कृत दाखवून आलतारी चढ लागली आसा जेजू पयले कोटी तांच्या काळजांत सेवच्या आज सावन जेजू तांचो इश्ट जातलो आज सावन जेजू तांचो संगाती जातलो आणि आज सावन जेजू सगळे तांचे पैण सुरू जातलें. आम्ही सगळ्या प्रत्येक जाऊन त्या प्रजना भुरग्यांपासून आम्ही मागया तांच्या आवय बापाय खातीरय ते आमी सगळ्या प्रत्येक जाऊन आम्ही मागया त्या आवय बापाय गावून तांकां बरी एक मार्गदर्शन मेळो आणि मुख्य तांच्या जिणेंत ती आवय बापाय तांकां सदांच जेजू सरशी हाडून जेजूच्या सांगातपणांत इश्टा खातीर तांचे जीवन नंदन जावं म्हणून आमी प्रत्येक जाऊन मागया. हे घडीत नवी त्या 18 भुरग्यांक आणि 18 कुटुंबांक बघा हे घडीत आमच्या सगळ्या फिल्डचे परत्या संतोषाचे घडीत 18 जणां भुरगीं वेगळ्या भुरग्यां वाडोवन आसली पवित्र सभेंत गुंजत्या त्या एका जुनयेक ती आज तयार जाल्या. हाचे उपरांत पवित्र सभेचे सभात कांय गैरविचारिस्तरांक तांणी पाडूंक आसा. त्या सभात तांचे खातीर मागता आसतना तांचे जिवीत सदानंदन जावंदी जेजूचो संगात ताचो मोग ताची इश्टा खातीर तांकां बरी भुरगीं जावन आदार जावंदी म्हणून आमी सगळ्या प्रत्येक जावन आमी मागया. आमी देवाच्या घरांत आसा देवाचें उतर आयकून जेजूक आमच्या काळजांत घेवन करून आमी तयार जावच्या खातीर एक घडीभर सगळीं आमचे हात जोडून दोळे लावन आमचे फुडेपण देवा म्हाका वळखून घेवया आणि बलिदान करपाक माणसं आमी आयकून घेवया.
Sanata Mimia, Hamba, King, Sir, Pagkakakala, Ito na ako ang pagkino, gusto niya sa Sanata, Manang Sitanda, Salon, Kaya na ng Yesus, Kaya sa Ikapakakaya, Kung sa Wala, Kung sa Wala, Kung sa Wala, Kaya gusto niya sa Sanata Muli, sa Kaya ng Kakilota, Ay ito na ako ang pagkino, मुझे कठिन सर्व वेदात देवांची कबूल करू आणि आमची भक्ता मुसलमाना सत्साच्या जीवितात पावो जेजूच्या आणि आमच्या मोगल बाबा तुझ्या पुत्रान आपल्या पास्ताच्या गोटावरती आमचे सोडवण्याचे काम संपविले या पवित्र संस्कारांना उद्देशी त्याच्या मरणाने पुनर्जीवनापणास स्तोत्र बुजून आम्ही विश्वासान प्रगटताव त्याचे वरती आमचे सोडवणे दिसांदिस अधिक संपूर्ण आहे आमका वाटोती म्हणून आम्ही मागताव आमच्या सोयंत्र पुत्राचे सुख्रिस्तावरनी तो प्रभु देवचे समय पवित्रतेचे कोणाची येणारे वासवड सरीला सस्नाच्या सस्ना पुढे आम्ही
सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. जुआप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू तांकां सांगलें, हांव सुतो जिविताचो उंदो. म्हजे सशी येता तो केदींच भुकेवचो ना. म्हाका सत मानता तो केदींच काल येवचो ना. पूण हांवें तुमकां कशें सांगलां, तुमी म्हाका देखता तरी तुमी म्हाका सत मानिना. बापान म्हजे खातीर केल्ले सगळे म्हजे सशेर जाले आनी म्हजे सशेर जाल्यार हांव केदींच पयस तरेचो ना. कित्याक हांव सर्गेक हांव देवान येयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय, पगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही. ताणें म्हजे अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें वगडायनाये. पगार निमाणे दिसा तांकां हांवें जिवंत उटयचय म्हण. पुताक देखतल्या आनी सत मानलेल्या प्रति एकल्याक सास्तीक जिवीत मेळा जाय, हीच म्हज्या बापाची खुशी. हांव तांकां निमाणे दिसा जिवंत उटयतलों. देवाचें उतर हे. क्रिस्तत्री देवाच्या भावांनो, भयणींनो आनी प्रत्येक जावन आज पयली कोणी कुंगार संचार तुज्या मोगाळ भुरग्यांनो इसेलेचें पळोवचें. ओके, म्हाका साहित्याचें फाटल्या दिसांनी क्रिस्तू संती तुमी शिकल्यात, दोतोर शिकल्यात आनी प्रत्येक जावन आमच्या वावरताचेर सदां तो वावरत संभ्रमच्या सक्रामेंता विशांतले. तो वावरत आमी सदां जिवच्या त्या देवाच्या दावोवपा दिसा विशां पवित्र सभेंत संपूर्णपणान सांजे जावच्या तुमी पवित्र सभेचे उपदेश पाळच्या विशांत सवार संगीत तुमी शिकल्या. आनी आतां थोड्याच घडयांनी तुमी जेजू तुमच्या काळजांत उंड्या वायनाच्या रुपार सेवत आसा. आनी ह्या वेळार ह्या व्हडल्या मिस्टरा विशांत इल्लोसो वेळ आमी नियाळ करया, इल्लें समजूंक प्रयत्न करया. ही एक व्हडली फिगर्स, अशी आमची पाणीची फिगर्स आसा तशीच व्हडली फिगर्स. फिगर्जींतलो लोक दुबळो दिसपट्टे कामाक वेचो आनी तांकां सक्रांती कामाक वयता आसतना पाटी येता आसतना फिगरचे मुखल्यान त्या रस्त्यार वचूंक आसलें. आनी त्या लोकांची एक संवय, बरी संवय कितें म्हळ्यार सकाळीं कामाक वयता आसतना इगर्जे मुखल्यान थंय येतात जाल्यार इगर्जे भितर वयचें, सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दिल्ली करून इल्लोसो वेळ मागणी करचें आनी ताणें वयचें. साबार जाणां सांजेर फाटी येतात आसतना देव मागणी गंधरा वयताली. ती चड जावन त्या गांवच्या त्या वेळेच्या लोकांची गजाल. आनी अशें आसतना एक दीस एकलो दादलो, इल्ल्या चड प्राय जाल्लो दादलो पयले फावटी इगर्जेक आयिल्लो दुसऱ्यांनी पळयलें. उर्म्यांनी सगळी घेवन इल्लो दिल्ली घालून मागणी करून येताली. पूण हो दादलो मनीस शीत येतालो, मुखार येतालो, एक मिनूट रावतालो आनी दुवान येतालो, निवेदन नासलो, मागणें करनासलो. आनी ताका उरल्यांनी ताका पळोवन तांकां एक अनुभव जालो. वो मागणें करूंक येताली वा दुसरें कांय म्हणी सोडूंक येताली अशें थोड्यांच्या मतींत दुबाव आयलो. कित्याक निवेदन मागूंक ना जालें. थोड्यांक वचून विगार दिसली, फादर अशें एकलो येता सकाळीं तुमी जागृत करची बरी मागणी करतना भोवपाक उबे रावता आनी येता.
थोड्या दिवसांपर्यंत पर्याय लोक आणि मग ते क्लेन्स करता येता एक व्हिडिओ बनवता येता थोड्या जागा उपरांत तो मनीस इल्लेचे दिसना कारण येवच्या वेळार इल्लेचे येवंक ना लोकांक कितें इश्कुल्या जाली लोकांक परत्यान उलोवंक सुरू केलें थोडी म्हणाली हांगा कांय ताका मेळोवं म्हाका दुसरे कडेन काडना अशी आनी लोकांक परत एक सुद्दां वड जाल्ल्यान लोकांक उपरांत कळ्ळें हो शर्मा मनीस आस्पत्रेंत आसा म्हणून थोड्या दिवस पगार जाले परत मनीस येवन पळय शर्मा तें आस्पत्रेंत आसा देवाक कितें जाता ताका कितें जालें म्हणून एक दीस ताका पळया म्हणून आस्पत्रेक येता आसतना थंयसर वचून ताच्या सांगलें की प्रायस व्यक्ती लो प्रायस सो बरें आसा अशें ते रिसेप्शन आसले ते चली म्हणाले ताका तो जॉनी ताका पळोवंक आयल्या तुमी ताच्या वयर ताका पळोवंक आयलो वारे एक विशेष मनीस मात्र ताच्या दुबाव आयलो आनी विशेष म्हणटाले ताच्या दिसतना ती स्त्री म्हणाली की वारे विशेष तो हांगासर आस्पत्रेक आयिल्ल्या उपरांत आमच्या आस्पत्रेंत एक दुसरेंच वातावरण तो उरल्या पिडेसांच्या सर्त आसता ताची दूख बारीक मारेका पूण तो रडना मात्र ते उरल्यांक कुशार करीत दवरता वारे विशेष मनीस आतां ताच्या एक तराची आशा उरतली कितें गजाल पळया म्हणून ताच्या वॉर्डाक ताच्या कुळाक एक आसना जनरल वॉर्ड उरले कुळा सारकेस आनी थंय भितर येता आसतना पाद्रावाची वळख जाली बसलो तो पेसावच्या फादर पेशार फादर ताणें पळोवंक सुरू केलें थंय हांगा पुरा गायणी आसा ताका दिवबणी गेल्यात पुरा पाद्रावा ताणें उलोवचें पळोवना पाद्रावानी सांगलें कसो आयकलो तूं वंशा फादर कितें गाणें जालें ताणें सुरू केलें पुरा सांगलें कितें ताची पिडा जाली म्हणून तो पाद्रावानी गजाल करनाका थोड्या तेंपा पयलीं तूं इगर्जेक येतालोय सगळीं म्हणटालीं माकडे करिना हाका लिंबू गरवताय पिडी आनी पाटी येताय म्हणून लोकांनी सांगलें तूं कांय इगर्जे कांय चोरून पुडी येताय पडना म्हणून म्हाका तेंच मत येयलें कितें गजाल तें कांय ना फादर गजाल अशी हांवें इगर्जे मुखल्यान कशें रावचें म्हाका सदांय एक नळ्याच्या फॅक्टरीक कामाक वचूंक आसा पयलीं म्हाका दुसरे कडेन कामां आसलें म्हाका इगर्जेक येवंक जायनासलें आतां म्हाका ह्या फॅक्टरीन कामाक गेलां इगर्जे मुखल्यान वचतलें त्या देखून हांवें इगर्जे भितर वचूं म्हणून एक घडी जेजूची भेट करची चडटले म्हाका फुरसत ना डिफिकल्ट म्हाका फुरसत ना घरचें काम करत हांवें वचचें त्या देखून हांवें सीदा आलतारेला गेलेचें आनी जेजू कडेन म्हणचें जेजू हाळे जॉन आयलो आज सकाळीं बेगीन उठलो घरच्यांनी काम जालें आनी आतां फॅक्टरीक वयता तूं म्हजे संगत राव तितलें म्हणून हांवें वचें म्हज्या कामाक आतां म्हाका इगर्जेक वचूंक जायना हांगासर सदांय सकाळीं 6:30 एक पाद्र्या वता कुंगरा कडल्यान आनी तो पाद्र्या कुंगरा कडल्यान आसतना तो पाद्र्या ती दार घेवन ताकडे पावता आसतना म्हाका काळो आयकता जॉनी अरे जेजू आयलो आज हांव तुजे संगत रावता म्हणटा जेजू आनी ताचे उपरांत तो कुंगरा कडल्या उपरांत म्हाका दूख पेंडिली म्हण कळना म्हाका बेसाराय कांय कळना आनी म्हणजे तें तो सुंदर सुजेतल्या तो कितें जायना म्हाका त्या देखून हांवें सकाळ कडेन वचून उलोवचें सकाळ खुशी करची ही नर्सांकडे कडेन म्हाका जोर करता पूण हांवें सकाळ वचून खुशी करची म्हज्या भुरग्यांनो जॉनी कामाक येता आसतना पयलें आलतारेला येवन जेजू म्हणटालो जेजू हाळे जॉनी आयलो म्हणून आनी ताचे कडेन उलयतलो आनी वतलो आनी तो आस्पत्रेंत आसतना कोण ताका मेळोवंक येतलो जेजू ताका मेळोवंक येतलो कुंगाराच्या रुपांत म्हाका तुमची आईची गजाल पळयत आसतना ते घडीक सुमार तेंपा पयलीं हांव हास्यांत ताची तो आसतना आमच्या आदल्या दिसपाक पयल्या कुंगारा कडेन सांगिल्लें तें घडीक म्हज्या मतीक आयलें तुमी हाच्या पयलीं इगर्जेक येतल्यात न्ही फाटल्या
दिवसांनी इगर्जी ना म्हणजे पण त्याच्या पहिले तुम्ही जाऊन इगर्जे घेता आणि इगर्जे काही केलं पप्पा म्हणजे सांगत येत असताना तुम्ही मस्त कोटी आश्चर्य जाऊन करो पप्पा मम्मी कुंभार मिळला म्हाका ना आणि मस्त कोटी तुम्ही सांगितले ना जेजू एका तुमच्या काळ जाऊन काय आणि तुम्ही राहून नासल्या पण आज जेजू तुमकां सांगता हांव तुमच्या काळजांत येता तो सांगता मात्र न्ही तुमच्या काळजांत येवन आनी मुखार तो जेजू तुमचे सांगताची येता हे दोळ्यान तुमच्या काळजांत एक आशा आसली जेजू सेवची पूण आज ती आशा सार्थक जाता आज सावन जेजू तुमचे थंय येता आज सावन तुम्ही मन केले जाल्यार तुम्ही सदांच जेजू तुमकां कृपा तुमच्या काळजांत घेतली थोड्या जावंचे ना कांयच करपाचो आसा सदांच इगर्जे घेवन जावचें ना पूण घडयेक आयतारा तुम्ही जेजू मेळोवंक इगर्जे येवंक आसा जेजू तुमच्या काळजांत घेवंक आसा आनी त्या जेजू घेवन आनी एक हप्तो तुम्ही तुमच्या घरा वचून इस्कला वचून शिकोवंक आसा जिवंक आसा बरी भुरगीं जावंक आसा तुमच्या जिणेंत आज एक विशेष दीस येदो पर्यंत तुका ल्हान भुरगीं म्हूण चिंततालीं आज सावन तुमी ल्हान भुरगीं न्हय येदो पर्यंत आयतारा दिसा गेल्यार पडना घरचीं म्हणटालीं पडना कुंगार जावं न्हय म्हण पूण हालीं मुखार परवां आयतारा जावन तुम्ही इगर्जे घेवन मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन कुंगार काडली नासल्यार आयतार सोम फाळी नासले आतार पवित्रतेचो फायदो नियम फाळी नासले आतार करता तशें जाल्यार आतार करता म्हणल्यार खातीर मात्र न्ही आयतार सोम बलिदान फुडें सांबाळटा म्हणल्यार खातीर मात्र न्ही नियम फायदो पडटा म्हणल्यार खातीर मात्र न्ही कशें तो जॉनी हर एक दीस सकाळीं येवन जेजू कडेन उलोवन ताचो आदार मागून ताच्या कामाक करपी तशेंच तुमी हर एक आयतारा इगर्जेक येवन मिसाचें बलिदान भेटोवन जेजू तुमच्या काळजांत घेवन आनी एक हप्तो जीव तुमी घालपाचें कोणाच्या सांगतात जेजूच्या सांगतात मुखलो सगळो हप्तो जीव आनी मुखार सगळ्या हप्त्यांत हर एक घडये तुमकां उडास आसूंक जाय म्हणजे थंय जेजू आसा तशें जाल्यार हांवें उलोवची मुद्रां बरी जावंक जाय जावं करो टिचरां कडेन जावं करो आवय बापाय कडेन जावं करो घरांत आसल्या मागण्या कडेन जावं करो तुज्या क्लासींत आसल्या भुरग्यां कडेन उलोवची मुद्रां बरी मुद्रां जावंक जाय तुमच्या काळजांत जेजू आसा जाल्यार तुमच्या तोंडांत खरी उतरां जेजू बेजाऱ्या उतरां तुमच्या तोंडांत घेवन नजो तुमच्या हातांनी तुमच्या पायांनी तुम्ही कितें करतात ते सगळे जेजू खुशी जावच्या परी जावंक जाय जेजू बेजारायकाचे जेजू दुखचे खंयचेच करूं नजो कोण एका तारीखेर जेजूचे रात तुमच्या जाचे फेस्त आमी आचरण केल्लें ताणें सांगचें आसलें जेजू दुखचे खंयचेच आमी करूंक नजो कित्याक जेजू आमचे थंय आसा आनी हे तुमी उडास सांगोवचें दुसरें आज सावन जेजू तुमचो सांगाती जाता तुमकां हुशार फ्रेंड्सां आसात कोणाली आसा ती वेस्टर्न कोण फ्रेंड तुजो चेडो चेडो ना चेडो ना पदराचो टायम न्हू चेडवाचो स्टार्ट ना पदराचो टायम कोण फ्रेंड तुजो जेजू इस्कला कोण फ्रेंड तुजो तुका सगळ्यांक फ्रेंड्स आसात न्ही आनी त्या फ्रेंड्सां कडेन तुम्ही कधी घरा जाल्यार वचून म्हणटा की सांगतात न्ही तुमकां बेजार येतलें जाल्यार कितें सांगतात न्ही आज पावून तुम्ही कितेंय तुमच्या जिणेंत जाल्लें कोणा कडेन सांगूंक जाय जेजू कडेन तुमच्या जिणेंत बेस्ट अँड फर्स्ट फ्रेंड जेजू खुशी जावन जेजू कडेन सांगचें बेजार जालें जेजू कडेन सांगचें परीक्षा आसा जेजू कडेन सांगचें कितेंय काम आसा जेजू कडेन सांगचें आनी जेजूचो सांगात तुमी भोगयचें खरी एका दिसा खरी एका घडये उडासाक आसूंक जाय तिसरें जेजू तुमच्या आत्म्याचें खाण जाता आसतना
देवळांत पवित्र स्थानांत आमकां मेळिल्ल्या त्या कृपेवरवी आमकां आमचो आत्मो पसून साध्य जालें. पूण आतां तुमी वट जाता आसतना तुमच्या आत्म्याक इल्लें चड बळवंतपण जायचें आनी तेन्ना जावन आसा जेजू दिवचें मांस आनी रगत. ताचें मांस आनी रगत उंदो आनी मायन आमच्या आत्म्याचें खाण जाता. आज सकाळी सकाळी ब्रेकफास्ट केल्या आनी अरे बाबा यार इडली मागीर ब्रेकफास्ट करा. कित्याक ब्रेकफास्ट करची? नाजाल्यार करता न्ही, पुरो जाता न्ही, कुडीक सतत आसा न्ही. तर कुडीक सतत एनर्जी मेळत जाल्यार आमी काय करचें? देवीचें ब्रेकफास्ट करचें, देवीचें पियेचें न्ही. तशेंच आमच्या आत्म्याचो उपोस करीत जाल्यार आमी काय जाताय? आत्म्याचो उपोस करीत जाल्यार मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवचें, सकाळीं आमी स्विकार करचें. हर एका आयतारांनी गरजेक येवन कुंभाराच्या रुपांत जेजून आमी सेवचें. तवड पवड कुंभारा पोसून पातकावरवी आमच्या सत्तायेवरवी आमचो आत्मो आमी मेळयता जाल्यार देवा मुखार आमी संकिनो, देवा मुखार आमी मेळ्ळ्यो, देवा सोंपयल्या समोर करचें आमी सुटल्यो. कुंभारा घ्यायचें आमकां भोव अपुरबायेचें अवकाश जेजू दिता. आमकां परत्यान नितळ करून आमी परत्यान शुद्ध जावन आनी परत्यान आमी जेजू सांगता त्या येस्ता कडेन आसूं. चवथें आज सावन तुमी कुंभार सेविल्ल्या वरवीं तुमी मरणांत आमी मरना. जेजू म्हणटा कोण म्हजें मांस खाता, म्हजें रगत पियेता तो सासणांत जियेतलो. आमी सासणांत जियेचे जाल्यार जेजू सांगता अखेरपर्यंत आमी जियेचे जाल्यार एकच वाट आनी ती वाट जावन आसा जेजू पातयेवचें, ताचें मांस आनी रगत आमी सेवचें. जेजूचें मांस आनी रगत सेविल्ल्या वरवीं जेजू आमचे थंय, आमी जेजू थंय आनी तो जेजू वंजराच्या वचपान मेळ केल्या वरी तो आमकां सासणाच्या जिणयेक आपोवन दवरता. ताचें सांगता आमच्या जिणयेचो उद्देश एकच, देवा सगळें जियोवचो, जेजू सगळें जियोवचो. आनी तें आमी करीत जाल्यार आमी जेजूचें मांस सेवूंक जाय, ताचें रगत आमी पिवूंक जाय. तर भुरग्यांनो आज सावन तुमी इल्ली व्हडली तुम्ही सगळीचे काय गेली नामांकन पण लोक आसा रिमूव पाहिजे. तेतुरच्या वरी जायना. तेतुरच्या वरी आज सायकल मिसाल दोतोलिकांनी गेले नासतना ते जायना. आनी मुखार सुटसुटीत भुरगीं जायचे, उर्बेवन भुरगीं जायचे, हांसोन हांसी भुरगीं आसात. कित्याक म्हळ्यार जेजू आमचें सगळें आसा. जेजू आसलें सगळें आमी रडोवंक जायना, बेजाराय करूंक ना, आळसाय करूंक ना, सुटसुटायचें आमचे जिवीत. दुसरें जेजू आमचो इश्ट जाता. जेजू आमकां सासणाच्या जिणयेक व्हरता. जेजू आमच्या आत्म्याचें खाण जाता. ती उडास दवरा. आमी सगळीं तुमचे खातीर ह्या दिसाभरांत प्रत्येक जावन मागना. कसलो तुमी सुबीत आसात, उर्बेन आसात, खुशयेन आसात, हीच उर्बा सद्दां विसारीत आसतना आसूंक जाय. आज तुमी पयले कोटी कुंभार जावचो न्ही, पूण आनीक कुंभार जावता आसतना तुमी चिंतूंक जाय हांव पयले कोटी कुंभार जावता. सवयेचें जावंक नजो. मदर तेरेसान पाद्र्या बाग एक उजवाड दिल्ली वळख पडिल्ल्या पाद्र्या बागेक तिणें सांगिल्लें की ह्या जागांनो तुमी आनी मीस पेटयत आसतना तुमचे हर एक मीस पयले मीस म्हणल्यार बरी पेटया. तुमचे हर एक मीस निमाणे मीस म्हणल्यार बरी पेटया. तुमचे हर एक मीस तुमच्या जिणयेक एकच मीस म्हणल्यार पेटया. म्हाका व्हड जावन 15 दिसांनी बॉम्बे कजनाच्या काजाराक गेल्ले वेळार तेंचे सगळेच तेंचे वाचूंक मेळ्ळें. आनी ताचे उपरांत बरी एक कोटी मीस पेटयत आसतना मिसाचे मुस्तायकी दिसता आसतना हांवें अवतारीक सत्तारा म्हणजे मोदींचे म्हणजे म्हणले मीस, हे म्हणजे निमाणे मीस, हे म्हणजे एकच मीस. म्हाका उरना जाल्यार म्हाका मीस पेटोवंक आसा की नो, आमकां कोणाक पेटोवंक ना. तशें जाल्यार बरी एक कोटी मिसाक येत आसतना कुंभार चलत आसतना म्हणजे पयली मीस, पयलो कुंभार, हो म्हजो एकच कुंभार आनी हो म्हज्या जिणयेचो निमाणो कुंभार. म्हणल्यार त्या भक्तीन सवयेचें जावचें न्ही.
समजता आमी पळयता आमकां थोडे फावटी आमी कोणाक इगर्जेक येता एक वर बसचें आयलो जालो पूण इगर्जेक येवन जर तर तुजें मोत पयली तुजें काळीज पयली अर्थ ना जाता आमी भुरग्यांक मातनी वळायली मुखाच्या आवय बापायनो तुमी आज तुमचो फायदो काडटा तुमकां रेस्पेक्ट जाता आसतना पर्यावरण सवाल विचारले देवान तुमकां तुमच्या भुरग्यांक खुशेन स्विकार करता लांबड करता तें तुमी म्हणलें गोंय म्हणून आनी तुमी बसवणी पाडली देवान तुमकां दिल्या ह्या भुरग्यांक दुसरी भुरगीं आसा जाल्यार त्या भुरग्यांक तुमी खुशेन स्विकार केला पवित्र स्नानाचो सक्रमेंट तांकां दिला आनी आतां ती वाडोवन येता आसतना तांचो पयलो तुमकां तांच्या खातीर तुमी मस्त प्रयत्न केला मस्त कश्ट घेवन तुमी काडल्या मस्त सहकार तुमी दिल्या भुरग्यांक तो तुमी काडला आनी पुरा अखेर जायना ताचो गुन्हा जालो म्हणटच आमची जबाबदारी अखेर जायना तुमची जबाबदारी आनीक वरती आनी ती जबाबदारी कितें म्हळ्यार त्या भुरग्यांक तुमी बरी देख दिवंक आसा त्या भुरग्यांक तुमी बरी देख दिवंक आसा त्या भुरग्यांक मागणी कर सांगचें न्ही तुमी मागणी करचें आनी तुमी मागणी करता आसतना भुरगीं मागणी शिकतात तुमी विसाक घरात पैसा दिवचें भुरगीं पैसा करतात तुमी कवळ खूब साराकलेचें तुमची भुरगीं खूब साराक येतात तुमची उतरां बरी जायचे तुमची भुरगीं बरी उतरां उलयतात तुमचो संबंद बरो जायचे तुमची भुरगीं तेंच बऱ्या संबंदान वाडटलीं ती भुरगीं तुमच्या तोंडाच्या उतरांतल्यान कितें शिकतात की ताचे एक सडी ताचे एक चार वाटे सडी तुमकां पळोवन ते शिकतात तशें जाल्ल्यान तुमची जबाबदारी सडी हे दोन ल्हान भुरगीं आसलीं कितें जालें हें केलां कितें पळयलां कितें मदींच आसा तातूंत ना पूण ती भुरगीं आतां वाडोवन येता आसतना तुमकां पळयता आनी तुमचें काम शिकतात तुका कळीत आसा खंयचीय आवय बापूय आलतारी मुखार दिंडीगाल ती मागणी करतात त्या भुरग्यांक दिंडीगाल मागणी कर म्हणून सांगची गरज ना खंयचीय आवय बापूय वेळार पैसर इगर्जेक दिसाक येतात आनी दिसाक इगर्जेक गेले कडेन बऱ्या रांदपाक येतात भुरग्याक मुखार येवन बसून बरें कर मागणी म्हणून सांगची गरज ना ती भुरगीं शिकतात ते म्हणटात तशें खंयची आवय बापूय तवळ तवळ इगर्जेक वचून उंचार जातात त्या भुरग्यांक उंचार जाता म्हणून सांगची गरज ना खंयची आवय बापूय तांचो संबंद बरो आसा एकामेका खातीर उलोवची उतरां बरीं आसात त्या भुरग्याक तशें उलयनाका अशें सांगची गरज ना ती आमचे जावं शिकतात बाबा भयणो भुरग्याच्या आवय बापायनो तुमची जबाबदारी अखेर जावंक ना तुमची जबाबदारी आनीक इल्ल्या दोन स्टेप पावंक ती गेल्या चडीच जबाबदारी ही भुरगीं वाडोवन येता आसतना तांकां तो मोग दिया तांकां मार्गदर्शन दिया आनी तांकां जेजू सचीन हाडा जेजू सचीन हाडा जेजूच्या संवसारांत आसतना सबार जाण आवय बापूय प्रत्येक जाण आवयो तांच्या भुरग्यांक जेजू लागीं हाडटाली शिस्तां गाडयता जेजू म्हणटा गाडय नाका तुमी तुमच्या भुरग्यांक जेजू लागीं हाडूंक जाय खंयच्याय कारणां खातीर तांकां जेजू लागीं येवच्या तुमी हाडोवचें न्ही तांकां हाडचें आनी त्या भुरग्यांनी शिकपाक मात्र न्ही उरले ताच्या चटवटिकेंत मात्र न्ही इगर्जेच्या संगतींत आत्मीक संगतींत आनी पयले जावच्या खातीर तुमी जबाबदारी घेवंक आसा तितकें तुमी केलें देवा आमकां तुमी धैर्यान बसया देव तुका सवाल विचारतलो देव आनी तुका इतल्या भुरग्याक दिलें त्या भुरग्याक तुवें म्हजी वळख कितली दिली त्या भुरग्याक म्हजे विशयान तुवें कितलें सांगलें त्या भुरग्याक म्हजी वळख जावं खंयच्या तरान मार्गदर्शन तुवें दिलें हे सवाल तुमकां खंडीत जावन आवय बापायक देव विचारतलो कित्याक ही भुरगीं तुमची न्ही ही भुरगीं देवाची त्या भुरग्यांक देवान तुमचे कडेन दिलां तांची तुमी जतन घेवच्या खातीर तांकां पोसच्या खातीर तशें जाल्यार देव एक दीस तुमचे कडेन सांगतलो हांवें त्या भुरग्याक दिल्लें खंयच्या तरान तुवें वट केली आनी जरी तरी तुमी तुमची जबाबदारी बऱ्या तरान काडल्या धैर्यान देव आमकां बशी येतले आनी देवाचो आदार खंडीत जावन मागया त्या भुरग्यां खातीर प्रत्येक जावन आमी मागया तांची मुक्ती जिणी जेजूच्या इश्टा खातीर जेजूच्या मोगार नंद जावं आमेन उबे रावया आज आमी सत्वंत मागणी म्हणून आमचो बोवाळ उच्चारिलो त्या बद्दल आमच्या पवित्र स्नाना वेळार आमी पासवणी करता त्या खातीर आमी आमचो बोवाळ उच्चारचो मोगाच्या बाबा भयणीनो पास्काच्या लोकावणी
जेजू सांगता नव्या दुनियेची चाल आम्ही धरल्या ताच्या संता पवित्र स्नानान आमकां निकेत केली आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयात सैतानाक आनी त्याच्या कामांक पाठ करून कातोलीक पवित्र सभेक देवाची सेवा साखळी करून उतर दिवन आम्ही केल्ल्यो वाचवण्यो आता नव्यान करया देखून सगळ्या काळजांत मुसार सांगा सैतानाक तुम्ही पाठ करतात मू आणि सगळ्या त्याच्या कामांक पाठ करतात मू सगळ्या त्याच्या बनवण्यांक पाठ करतात मू सर्व देता देवा बापा सगळं आणि तुम्ही रचनाक तुम्ही सत्मानतात मू जेजू क्रिस्ताचो एकलो स्तुतम परमरियेचो सोदलो ताणे स्मरण सोसले ताणी केलो तो मेल्ल्यान तो नव्यान जिवान जालो बापाच्या उजव्यार बसला हे आमच्या सुन्याक तुम्ही सत्मानतात मू बापा आणि पुताचा रूप जरी आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्रत्म्याक तुम्ही सत्मानतात मू कातोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकटा पात्रांचे भोगसाणे कुडीचे जीवन कोण ससनाचे जिवी तुम्ही सत्मानतात मू तू आमचो भावार्थ होचो पवित्र सभेचो भावार्थ तो उच्चारून बापना वडवीक आनी अभिमान भोगता क्रिस्ता आमच्या सुन्यांचे नावी आमेन प्रार्थना भोवडीनो ही भुरगीं आज पयले फावटी जेजू तांच्या खर्चान घेवन तयार जाता आसतना तांच्या गरजां खातीर आनी तांणी देवा मुखार दवरच्या सर्व गरजां समेत आमी सगळींच्या बापाक आतां उलोवंक मागया
आजवर त्या संतोषाचं महत्व सोडीचा असल्यामुळे त्यांच्या संतोषात आम्ही वाढलेली जात असताना यापैकी सदांच तुझ्या मोगातून सांभाळल्या, तुझ्या मोगांतील वाढवली येऊ दे. तुझ्या पुत्राचे जेजूचे मांस आणि रगत त्यांच्या पत्न्याचे अन्न पिवळ जाऊन सदांच सेव उडवे म्हणून त्यांना सांभाळले. ससनाच्या चिन्हे या संसारिक परिणाम त्यांना तू सांभाळले. परिपूर्ती जाऊन पुढील अंतरात जाऊन तिथे जाऊन तसेच बऱ्या गुणांनी सगुणांनी वाढवून येऊन त्यांच्या आवय बापाय संतोषासाठी मरण जाऊन दे. आमच्या पिढीचे सगळे नेतृत्वाकडे होती हे सर्व तुका आम्ही भेटता तुझ्या स्वतःचे तुझे नावी.
serpul o papatna poleza un magate आमचे सर्वडे सोडा संग्रह निमित्ताने आम्ही तुला भेटेत आहोत ते बदलून जेजूच्या पुढे रक्ताचो संस्कार आमकां करून दी जावं तो आमकां एक वटाची पुन्हा माया मोगाची गांठ की आम्ही मागता तुझ्या सुता जेजूचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सोबे असो आमची काळजा उबारूया सर्वेस्वरात आमच्या देवा देवा सूर्या सर्वेश्वरा पवित्र बाबा सर्व वेदनाने शास्त्राच्या देवा सर्व काळी सर्व जेजू ख्रिस्तांच्या सोन्यावरी आम्ही तुला देवासून पावो ओ भाई गौनीती सोने आमच्या फायद्याचो संसार सरापर्यंत सुडवडेचो फळ आमकां मेळच्यात जेजून आपल्या कष्टावरून सोडा सोडून दवरलो आपल्या दर्द कंबरावर निमाणे जेवणात बसू देता जेजू कथनातल्या पेंड्या तुका आपणाची सुपेटवणी केली अशी तो जाणो तुका मानता तसली संपूर्ण वापरण्याची बरी या वर्गा संस्कारात तू तुझे पंचे पोसताय आणि तिका पवित्र करताय या तरात एकेच पृथ्वीच्या सगळ्या मनुष्याकुळात एकाच भावार्थान तो उजवडायताय आणि एकाच मायामोनात एकवतायताय देखून आपण देवदूतांबरोबर सगळीच्या सरदरबार आसावी तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायताव तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जय तुझ्या पवित्र ज्ञान की देणी पवित्र कर मला मी मागता जाऊन मी आमकां आमच्या सुन्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले सुखुशेन कष्ट आणि मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो येयलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांत दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समय सगळ्यात आणि मयात तुमची कूड तुमचे कसो समर्पूची तेच परी जेवण जात असताना आज घेतली तुका ध्यान दिलो नासलो ती आपल्या शिसांत दिली आणि म्हणे तुम्ही समय स्नेहात आणि हातले येया की म्हज्या रक्ताची कास लोह्यात आणि सासवी कलराची आपणाच्या बोक्सांनी मेळच्या तुमचे कसो आणि समय समक्षापासून ते वाढवले पेऊच्या त्रासात त्याला Power the so good word to you.
तुझ्या पुतान सोसलेल्या कसा मरणाचो ताच्या अनंतरीत पुनर्जीवनपणाचो आणि सगळ्यात सगळ्याचो मी भक्तीपणी उल्हास करता आणि तो परत येतो म्हणून ताची वाट पळून आसा देखून आमी तुका रिकाण जाण हे जिवीत आनी पवित्रपण दितात तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टाला जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तेचेर तुजी दया दिसतात आणि तुझ्या पुताचे कुडीनं रक्तान कोसळयता ताच्या पवित्रत्म्यान वर आणि जेजू सगळे एक कूड एक आत्मो आमी जावन मेळ्ळी तुका भेटयलेले सासणीक दान तो आमकां करून आनी अशें देवाचे मायेक घेवन आमकां वरमयेच्या तुझ्या बरोबर दुतांच्या आनी वैभवीर साक्षांच्या समेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्या कांय जाणांका वांटो मेळ्ळो तांचे बिनवडे सुवादार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास करता बाबा हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हणून आमी मागता तुज्या सतरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाच्या पीटर पॉल आमच्या गोळी बापाच्या सांगता पवित्रेच्या समेस्त गोवणी आनी मनिया बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पट्टे सांगाती या संवसारांत वाटसुरे तुझे पवित्र सगळे बावडटात आनी ती मोगाळ कर तुझे उजेर तुवें एकठांय केल्या त्या तुझ्या भुरग्यांची दया कर म्हणून मागता कनबड्या बाबा संवसारांचे पडले तुझ्या भुरग्यांक दया कर तुझे दयेक काय आमच्या वेगळ्या बाबा भयणी आनी तुजी इश्टगती ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैक पासान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा मागून सासणां दादोशी जाताल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बाबा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुगुणदाराची जेजूची आज्ञा मनात दवर ताणें शिकयल्लें प्रार्थना दय घेवन सांगात आमी म्हणया आमच्या बाबा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज तुजी खुशी आमचो छोटो आसा आनी आमच्या तशें आमची प्रार्थना करस आनी सर्वांगीण आमकां दयालंगा जिवितांत समजताय आमकां दी सगळींचे विभाग आमच्या सगोडदार जेजू क्रिस्ताची येणे प्रवचन अर्थवेतल्यान आमकां तुजे उदारपा कुळके सर्व भक्तांतल्यान सुदय आनी सर्व आपांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूतां पडले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिना आमच्या भक्तांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रतेच्या बावटाचेर त्या तुज्या भुरग्यांच्या बावटाचेर दिसतात तुजे कशे करूने आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी रासोड चलयताय ससनाच्या ससनाचेर सगळ्यांची शांती समाधान सदां काळ तुमचे सगळे आसूं शांती दिया देवाचे श्री संताचे वापरले आमची पवित्र देवाचे श्री संताचे वापरले आमची पवित्र देवाचे श्री संताचे वापरले आमकां शांती जेजू क्रिस्ता तुझे पुढारी जगात संपलो की आमचे जगती आनी कास्ते परिणाम जावं पूण तुजे कपडीतून आमच्या आत्म्याक तशेंच पुढे पुढारी बाबा भयणीनो पळया जेजू क्रिस्ता जिविताच्या मूल्याक पयले फावटी ह्या प्रजनांच्या भुरग्यांच्या काळजांत येवन तांच्या आत्म्याचें खाण जावन
सतीच्या जिणयेंत तांकां आपूण व्हरता. हीच देवाची शैली संवसाराचें आमचें पाप काडटा. ताच्या जेवणांत ह्या भुरग्यां सगळें आमकांय ताणें आपयलां, आमी सुबारी. आमकां सत्संगाची दितात सांग.
सुबीत सुंदर उत्सवी संचोची कफावकर एका कुटुंब परिसराचा अध्ययनासाठी तुमची जबाब अर्थ आणि तुझे उत्तर वाचलेले आणि त्याप्रमाणे आधार दिल्याने आमच्याकडे घेऊन आधार दिल्याने आमचा दृष्टिकोनात जन्म घेऊन बजावले जाते भाऊ बहिणी पदमोदन पावकन तुझे परमोकांच्या वडील मोकांत बघून पाव केली जाते आईच्या या वार्तेचा तुका आमच्या कर्जन घेऊन आमका तयार केली आमच्या विद्यार्थ्याला दानी पहिले शिक्षकांना करते आमची कथा त्याच्या संस्कारांत दुर्म आमची कर्ज अंतर करणं तुका आमच्या कर्जन घेऊन पाव केली जाते Yesu Tuhan saya ini jatuh atas angkana seluruh namakan semua sekali mungkin siapa di syabari pada ini sama dia kate
बोमोगन बाबा हे जगीचे जेवण आमकां पवित्र करून जेजूचे कुडी आनी रक्तावरवीं आमकां तुज्या भुरग्यांचो एकवट सांग आनी अख्खी तुजी पवित्र सभा भाव भयणीच्या मोगान सदांच वाडो क्रिस्ता आमच्या सगळ्यांक वरवीं त्या मिसां कशीं आसा ते समारा अर्गान जावन दिता लॉरेन्स लोबो तशेंच देवादेव साली नागपूरच्या आत्म्या मंगळारा अर्गान जावन दिता लॉरेन्स लोबो मोंटी डिसोजा बुधवारा देवादेव जेसिंता डिसोजाच्या आत्म्या घरच्या आलमानसा संशो माता तिमोथी डिसोजा 11:30 वरांचेर देवादेव जॉसी डिसोजाच्या आत्म्याक मीस आसा ब्रेस्तारा अर्गान जावन दिता कानन Sharon D'Souza, Timothy Paulin D'Souza, तसेच देवादेव रैशल विकुनाच्या आत्म्याक शुक्रवारा घरच्या आलमानसा संशो माता मोंटू नाझरेथ Timothy Paulin D'Souza, तसेच देवादेव प्रकाश अर्गान सुकलों अर्गान जावन दिता प्रकाश विक्रेता विकुना शनिवारा सकाळी अर्गान जावन दिता निहान विन्स डिसोजा देवादेव रॉबर्ट रॉड्रिगसच्या आत्म्याक संजेची मीस देवादेव नॅन्सी लिनेट डिसोजाच्या आत्म्याक तुमच्या आयतारा सकाळच्या मीस फिरदोस कुटुंबा खातीर फिरदोस ह्या सटान पेटोवची इदेचे पयल्या वाड्याची त्या मिसावळा तांच्या वाड्याच्या फेस्त संभ्रमता दुसरे मीस जावरार अर्गान जावन दिता लॉरेन्स लोबो जॉन डिसिल्वा तसेच घरच्या आलमानसा संशो माता विन्सेंट डिसोजा देवादेव मायकल डिसोजा इग्नेशियस फेराओ विल्फ्रेड डियाल्मेडाच्या आत्म्याक असो कडून देव गेले त्या मिसावळार जो मजलिता 11,971 हनुमान सावतो मायूरया पत्ता बंदो तुमका देव बरे करो सोमारा सान फ्रांसिस असिसी ते फर्स्ट पवित्र सभा संभ्रमता नोवराचेर असिसी सेंट्रल स्कूलाचे मीस हांगासर आसतले ब्रेस्तारा 7 तारखेर रोजार मायाचे फेस्त ऑक्टोबर म्हयनो आमी सुरू केला तो म्हयनो रोजार मायेक समर्पण दिल्लो आमच्या घरांनी सदांच रोजार मायेचो तेज पेटोवलो रोजार मायेक आमी मान करया आनी तिचे भक्ती फळ आमच्या कुटुंबान जिवाळ्यात दवरत आसतना तिचे आशिर्वाद आमी घेवया आज ह्या दिसावेळी आमच्या विद्यार्थ्याच्या 18 जाणां भुरग्यांक आमी पयलो पुरस्कार दिलो सर्व भुरग्यांक हांव अभिनंदन पाठयतां आनी उल्हास पाठयतां आनी तुमच्या भुरग्यांचें जिवीत जेजू सवें मुखार नंदन जावं दी संतोश बरी जावं दी आनी जेजू सवें तुम्ही सदांच बरी भुरगीं जावन वाडून येयची आमच्या ह्या फेब्रेचेर तुम्ही सुबीत जायचे तुम्ही परजळाचे तुमचें नांव आमकां बरें केलें म्हणून आयकोंक मेळाचें आमची भुरगीं बरी म्हणटे आयकोंक मेळाचें जावं पळय इस्कॉलान फेल जाल्यार आनी अशें तुमी वाडून येत आसतना खंडीत जावन तुमच्या आवय बापायक संतोश आनी आमच्या ह्या फेब्रेचेची अलंकार या भुरग्यांक फाटल्या सुमार 25 दिसां पावून हांगासर आमी दोतोर करताले पयले 7:30 भुरग्यांक आतां फाटल्या 2 हप्त्यात आमकां इस्कॉल सुरू जाले उपरांत संजे 5 तावन बदले 6:30 6:30 हांगासर दोतोर शिकयल्या आनी ही जबाबदारी व्हड मोपान काडिल्ली सिस्टर सविता तिका भुरग्यांच्या नांवी भुरग्यांच्या आवय बापायच्या नांवी तशेंच पिल्लेच्या नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तिणें केल्ल्या त्या खातीर सर्वीस करते तिका आशिर्वाद दिवन दी तेजे समर्पीत जिणेंत गरज आसली सर्व करपाक तोचो सगळींचो बाप तिका फोव करून दिलो म्हणजे आशा भुरग्यांच्या तर्फेन दोगां जाणां भुरगीं आतां मुखार येवन तिका एक ल्हानशी काणी तांच्या उपकारी मनाची दिवंक आशेतात सिस्टरांनी बरी मुखार येवची आनी भुरग्यांनी तांची कुडासाची उपकारी मनाची ल्हानशी काणी सिस्टर पेटोवची
देव बरें करूं म्हणटा तुमचो सहकार विशेष सकाळी दोतोर करी आमी म्हणटा आसतना 7:30 दोतोर करी हांव म्हणून तुमी सांगताले 7:15 भुरग्यांक हाडून तुमी पाविल्ले आसा संजे 5:30 दोतोर करी आमी जाय म्हणून तुमी आनी भुरग्यांक 4:30 हांगासर हाडून पाविल्ले भुरगीं 6:30 हांगा आसतना तुमी तांकां व्हरून राखून आसतले तातूंत चड भुरग्यांच्या आवय बापायक प्रत्येक जावन हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां बरें मागता देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आसूं फुडास दवरात तुमची जबाबदारी खेर जावना जबाबदारी सुरू जाता आनी तुमकां सर्व आवय बापायक म्हाका एक इल्लीशी बुडबाड सांगप आसा तांकां हांव सांगता की हांव हांगासर येवन लागलें 2.5 म्हयने जाता आनी आमी पयलीं एक संगत आत्मार्थेन कांय म्हाका सांगूंक आसा भुरग्यांच्या आवय बापायनी भुरग्यांक हाडचें आनी तेंचेर बायल फाट्याचेर बसचें तेंचेर उलोवचें एक तीन दोगां आवय बापाय सोडल्यार पूण तेंची आवय बापाय भितर भितर येवन एक 5 मिनटां ती गजाल मागणी केल्ली आनी पळोवंक ना थोडी माग ही गजाल म्हाका वस्तू बेजार आयल्या फुडल्या वेळार ह्या पळयता इतर औरंगाबादाचे एक वर्साचे दीस आसा लोक आयलो 10:30 आयलो पयलीं सुबुलो बसलो ही गजाल भितर येवन 5 मिनटां ती गजाल मागणी करचें म्हाका कळीत ना ही कित्याचो हांगासर नाम घेवन आमी थंयसर परतें उलोवन गजाली काडच्या की ही गजाली भितर येवन 15 मिनटां आमी बसून ती गजाल मागणी केलें जाल्यार आमची बेसां देवाची आमी घरा व्हरून येतात दयेन आवय बापायनो आज तुमकां सांगता आनी म्हणटात पूण न्ही हांवें ती काटी करून घालता कित्याक हांव पळयता थंयसर येवचें त्या काट्याचेर बसचें वर्साच्या दिसा गेली म्हयन्याच्या दिसा गेली थंयसर बसचें की हांव बेरोपला काटे मारले तुमकां बसोंक न्ही तुमकां बसोंक लागले इतले बरें काम केल्यार ते कडी भितर या बसा दिंडी गेला मागणी करा इगर्जे कडेन कश्ट करता आसतना आतां कितें ही बारीक विशेश कितें या करचें ह्या मुख्य दिसांनी फुडल्या दिसा म्हळ्यार म्हाका सांगूंक आसा हांव आज तुमकां सांगता कित्याक आमी पळोवन आसलो तुमी फाटल्या सुमार 30 दीस कामायता तुमकां कळीत आसा कितले जाणां तुमी भितर आयल्या कोणी येतालीं आमी पळयलां पूण चला वचा भुरग्यांक ते सोडली देड वरून सोडली बसुल्ली आसा ती जर काम केल्या ती तेजे भितर एक पाय दवरता अशें करून वचो हें बरें तें आमी कितले सडी तेजे भितर येवन मागता आमी वयतावूंक आसा म्हाका तुमकां हप्त्या मदीं येवंक जाय म्हाका कळीत आसा पूण आतां तुमचें कारणा खातीर आयल्यार ती तेजे भितर येवचें एक 5 मिनटां तुमी घालचीं मागचें तुमच्या भुरग्यां खातीर मागा तुमच्या कुटुंबा खातीर मागा तुमकांच बेसां मेळच्या खातीर मागा दया करून हें समजून घेवचें ही भुरगीं 6वी आनी 7वी क्लासीची 5वी क्लासीच्या भुरग्यांक एक उंगार जावप ना हांगा तशें जाल्यार आतां मुखल्या म्हयन्यांत 5वी क्लासीच्या भुरग्यांक उंगार आसतलो त्या खातीर फाल्यां संजेर सोमारा संजेर 5 वरांचेर 5वी क्लासीची भुरगीं आनी तांच्या आवय बापायक हांगासर मिटींग आसा तांची दोतोर केदारां सुरू करची कितें त्या विशयान म्हाका तांचे कडेन उलोवंक जाय तांचो उंगार आमी नोव्हेंबराच्या दुसऱ्या आयतारा म्हूण चिंतलां पूण तांकां दोतोर शिकोवंक आसा त्या खातीर आमी फाल्यां संजेर 5 वरां हांगासर मिटिंगाक येवचें भुरग्यांनी सभासदांनी तांच्या आवय बापायनी सांगलें आमी पयले उंगाराच्या वेळार तुमी काणी हाडये आनी त्या वेळार आवय बापायक सांगलें तुमी तरी आमकां गरज जर ती काणी हाडटली जाल्यार ह्या लोकांक पडना हांवें सांगलें आमकां इगर्जेक बरी सिगोरियम जायचे उंगार वांटून जावं पुरो हांगासर अवतारे बरें सिगोरियम आसल्यार जी ती एक अवतारेची ड्रेस लायली सडटा सोबीत दिसता आमकां नुस्ता एक जाय म्हणून सांगलें सुमार 9 सिगोरियम आमकां आयल्या एकाच भुरग्याच्या आवय बापायन 4 सिगोरियमांचें उदाहरण दाखयलां आनी उरल्या 5 जाणांनी अशें 9 सिगोरियम आमकां आज दान जावन मेळ्ळ्या 5 जाणां भुरग्यांनी नव्यो मुस्तायक्यो आमकां दिल्या आमकां गरज आसा मुस्तायकी आपल्या मदल्या दिसाक तशें पुरा त्या सर्व आवय बापायन भुरग्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या त्यागांत बऱ्या मनांत देव तुमकां 100 वाट्यांनी दिवन दी उरल्या भुरग्यांच्या आवय बापा भुरग्यांनी वायन आनी कुंडो दिला तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑक्टोबर म्हयन्याच्या 17 तारखेर
म्हणजे येऊनच्या आयकारणी त्याच्या वयले आयकारा पवित्र सभा मिसांव आयकार जावन समजूनता मिसांवाची कवरा तशें कॅलेंडरा हाडल्यांत त्या हप्त्यान सुमार मंगळारात द्वारा आमी तयार करून दवरता ब्रेस्तारा सांजे 5 वरांचेर सर्व गुरुकारांनी हांगासर एका मिटिंगाक येवंक जाय गुरुकारांच्या अवदेशांती म्हाका तांचे कडेन उलोवंक आसा कडेसान तुमकां हाडूंक आसा म्हटल्या दिसांनी त्या विशयांत म्हाका तांचे कडेन उलोवंक आसा त्या वेळार वाड्यार मिसांवाची कवर कॅलेंडरान आमी दितले ते एकदम सर्व गुरुकारांनी त्या मिटिंगाक हजर जावचे ब्रेस्तारा सांजे 5 वरांचेर येवच्या आयकारा फर्स्ट पीयूसीच्या भुरग्यांक कर्मनूर इगर्जे वाठारांत 9 वरांचेर बिगिनर्स कॅम्प वायसीएस बिगिनर्स कॅम्प आसा पीयूसी फर्स्ट इयर भुरग्यांनी त्या कॅम्पाक हजर जावन विनंती वायसीएस वार्ड कावन्सिलाक आमच्या फिदेलच्या आन्सिला मंदिरो वायस प्रेसिडेंट जावन दिसला ताका आमी अभिनंदन पाठयता गांवांत इगर्जेक जस्ट डिसोजा दास वाडो 10,000 विल्सन सुनीता सिकरा पाणी 5,000 क्रिस्टियन पेरेरा बागामिला दुसरो 5,000 अल्फोन्स पेरावो इगर्जे पयलो 5,000 अनिता फर्नांडीस इगर्जे पयलो 2,000 कार्मेन रॉड्रिगस नाडा 2,000 विशाल रॉड्रिगस नाडा 4,000 गॉडफ्रे डिसोजा उलाविना पयलो 2,000 रोजेरियो डिसोजा नाडा 5,000 तसेच आनी डिसोजा पटोले वाडो 25,000 या सर्वांनी काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा देवाची निसणार आशिर्वादान त्या कुटुंबाचेर येवं दी आनी आमची पातळ बेसीन माय 100 वाट्यांनी तांकां फाटीं त्या पुता कडेन मागून आशिर्वाद मेळाशें करूं हें म्हजें मागणी येवच्या आयकारा दोनूय दिसां उपरांत आमी वाहनां तयार करतले हाजे उपरांत बेस्तारा उशा आंगडी पुजे आनी आयलो पुजे कितें आसा आमी तसले स्वते पसून तयार करचें सारकें न्हय ब्रेस्तार येता जाल्यार थोड्या दिसांनी वाहन हाडून जावचें ना त्या खातीर येवच्या आयकारा उडास दवरा येवच्या आयकारा सकाळीच्या दिसा उपरांत तशेंच दुसऱ्या दिसा उपरांत आमी वाहनां तयार करता सकाळीच्या दिसा केलें वाहनां थंयसर सकयल मैदानाचेर दवरची कथोलीक सभेचें तुमकां मार्गदर्शन दितले आनी आमचीं वाहनां आमी पवित्र करया आमच्या परिणाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया दिसाचे गोय गायन केल्या गायन मंडळ त्या सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच उमो केल्या सत्रांकी हेर सिस्टरांनी आमकां उमो केल्या ही सगळीं मांडावळ बऱ्या तरेन जावच्या खातीर देव बरें करूं भुरग्यांचेर आवय बापायचेर सर्वांचेर आशिर्वाद मागता धर्माच्या आशिर्वादाचेच कोण आनी कंटिन्यू आमी बेजार करतले त्या उपरांत भुरग्यांक कोण कंटिन्यू आमी करता ताच्या उपरांत भुरग्यांचो एक ग्रूप फोटो हांगासर आमी काडटा म्हणजे ताच्या उपरांत कोणाक तुमकां फोटो काडूंक जाय तुमच्या भुरग्यांचो काडयेन पूण थंयसर फाटल्यान फाटल्यान तें कूड आसा थंयसर भुरग्यांक कितें बी टिवन आनी कितें बी तांकां हाडलां तांकां भूक लागली आसतली आनी त्या वर्सांनी जेवताना वेळ जातलो म्हणल्यार उद्देशान त्या भुरग्यांनी थंयसर वचून ती समजी देव बरें करूं बरें सर्वे स्वर तुमचे सोबे आसो आनी सर्व पदवेदाते बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमीन वसुदेव ख्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची सतीच्या तुमच्या भोवंकार बाबा त्या तुमच्या भुरग्यांनी प्रीत मोठी तांच्या गळ्याक घालून घेवचें तें मोंग आनी विनंतीन आमी तुजे समोर काडल्या तें मोंग मर्यादाची न्हेसून जावन तांच्या गळ्याचेर सोंपता आसतना मर्यादाची सुगूण आनी न्हेसून तांची जिणी निसकळ निर्मळ आनी पवित्र जावन तें मोंग तांकां सगळ्यांसर उडास काडून मर्यादाची ससाय आनी विशेष जावन रक्षण ह्या भुरग्यांक पावोवन हें मोंग तांच्या गळ्याक घालता आसतना आमच्या सोपणेचे मिस्तेर ते सदांच नियाळ करता आसतना त्या मिस्तेर नियाळलेल्या वरवीं
तुझ्या पुत्राक आमच्या सुगंधराचे जोतीन चड लागीं जावं दी. ते सोडवणेचे मिस्तेर सारके समजून नियाळन आमच्या सुगंधराचो चड आनी चड मोग करून ती पावो. ती कोंत आनी ह्यो वेदण्यो ताका संताची पद्दती रक्षण आनी विशेषांव तुज्या मोगाचो अनुभव तुज्या समर्पणाचो अनुभव करता जावं. ही आमी मागता तुज्या सुता जेजूचे नांवांनी. आमेन.